आता म्हत्वाची वस्त कुरपा विशीं बायबल सांगता ती जाकब 4:6 व्हडल्या बायबलीत खबर करता वायट चिंतनाचेर जोयत व्हरोंक. आनी तो म्हणटा देव दितलो कुरपा कुरपा आनी आनीकय कुरपा जोयत व्हरोंक वायट आवड आनी हेर सगळ्यांचेर वायट आवडीची तो खबर करता ती आमच्या जिवितांत देवाक पयलो स्थान दिना आनी संवसाराचो इश्ट जावंक आनी संवसाराक विश्वासी जावन आनी देवा थंय अविश्वासी ना. देवा सांगाता वेल सारिना, देवाक आमच्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो दिना. तो म्हणटा देव ते एक आवडीचो देव आनी तूं इश्ट संवसाराचो आनी अशें जातोच तूं जाता दुस्मान देवाचो, तुवें थारावो घेवंक जाय. आनी मागीर तो म्हणटा पूण देव आमकां दितलो कुरपा कुरपा आनी आनीकय कुरपा जोयत व्हरोंक वायट आवड आनी हेर सगळ्याचेर. बरें म्हणून ह्या म्हाका एक प्रश्न आसा आनी म्हाका जेरूल देवाचो आदार जाय. हांवें फकत तो मागूंक जाय. पूण हांव म्हणटा म्हाका व्हडलो प्रश्न आसा, म्हाका फकत थोडीशी कुरपा नाका, म्हाका कुरपा कुरपा आनीकय कुरपा. तूं पळय सरकार तुटाव ना, तुका जाय तितली कुरपा मेळटली, तुका कुरपा मेळटली, तुका आनीकय थोडी कुरपा मेळटली वा तुका आनीकय कुरपा मेवतली. पळय देखून देवान इस्रायल पोरचेक माना दिले पळोवन दोर कुटुंबाक कितलें जाय तें. आनी बायबल म्हणटा कांय जाणांक ओगले मेवले आनी कांय जाणांक उणें. कितलो लोक आसा त्या परमोने आनी तांकां कितलें जाय तें. तो तुका कोणा परस व्हडलो प्रश्न आसा आनी उंतोर करपाची खबर सोड, कित्याक देव फावो त्या मापान दिता. जर तांतून जर तांकां व्हडलो प्रश्न ना जाल्यार तांकां थोडी भोव कुरपा मेवतली. सो तुका व्हडलो प्रश्न आसा, तुका भरपूर कुरपा मेवतली. म्हणटूच तूं पळय कितें कोत्ता तें ताचे परस आगोड जावचें ना, जरी ताचो प्रश्न तांचे परस महान आसल्यारूय, कित्याक तुका तांकां मेवल्या त्या परस ओगली कुरपा मेवता. म्हणटूच हाची सोजमणी कितें जाय, तुवें बंद करूंक जाय तुजें चुचुरें करूंक. ओहो हांव म्हज्या परस मुखार आसा, हें निरोपान मुखार येतलें. तूं ठिकाणार ना. आतां कांय लोक आसतात जे देवाची शक्ती आपणायतात, ती शिकतात, जे परी कुरपा विशीं भावार्थ जर म्हाका म्हणोंक जाय, जर म्हाका जाय म्हज्या जिवितांत उजवाड भायर येवंक, जर म्हाका जाय म्हज्या जिवितांतली शक्ती, तर तुका पद्दत कळटा तुज्या जिवितांत तें चोडल्या परी. पूण मागीर कितें जाता, तुजो फ्यूज उडटा. आतां आयज रात्री म्हज्यान तुका जायत्यो वस्तू शिकोवंक जातात, कशे तुज्या जिवितांत फ्यूज उडटात ते. पूण हांव फकत 3 मुखेली आसात ते घेता. हांवें एक आदींच सांगल्या, बोक्षिना जावंक, राग देवना जावंक, मोगा विरेत उरबा, ह्यो वस्तू तुजो आत्मीक फ्यूज उडयतल्यो. दुसऱ्या उतरांनी तूं सगल्यो वस्तू करशी चिंतून तूं सगळें सारकें कोत्ता म्हूण, पूण तुज्या जिवितांत हे नश्ट आसा जाल्यार तुका आत्मीकतायेन आडको लागता आनी तें तुजो जाबाब येवपाचो बंद कोत्ता. उगडास तर तुवें मागलां, देवान सांगलां तुका मेवतलें, एक भास दिल्या तुका मेवतलें, सगळीं मुळांत म्हाका मेवतलें. पूण उगडास तर तो आमकां सांगोन ना केन्ना मेवतलें. तर आतां आमी वेलाचेर रावतात. तुमी कितलीं जाणां हे परी वेलाचेर रावतात ह्या वेलार? तुमी कांय तरी वेलाक रावतात. तूं हें जाणूय आमी सगळीं वेलाक रावतात. दर एकल्यान जर एक वस्त न्हय, जर आमी दुसरी. आनी इतलेंच न्हय, हें पळय तूं जिवें आससर तशेंच उरतलें. कित्याक जेन्ना तुका जाय तें मेळटोच ताका तूं आतां रावताय, तितल्यांच तुका आनी कितें जाय तें तुका रावताय. हाचे पासत तूं मागतलें, देव तुका भास दितलें आनी तूं उपरांत रावताय. आनी तशें रावतोच आमी खात्री करूंक जाय आमचें फ्यूज वचना जावंक. आतां एक वस्त जो आमचो फ्यूज उडयता म्हूण शॉर्ट सर्किट जावंक, देवाची शक्ती तुजी जिवितांतली पयस करूंक, तारकार करूंक. कित्याक जर तूं खरेंच सजमताय सभाव कुरपा सदांच उत्पन्न करता उपकाराची मन अवस्था. म्हणजे आमी कितली उपकारी जावंक जाय.
एक मनीस पासून परत जोरोम घेतलेली ना जाल्यार खरेंच कित्याक तारकार करूंक फावना, कित्याक तूं तांतल्यान जे इफारनांत वेचे ना. म्हणजे देव आमचे पासत इतलें कोत्ता तें एकदम चिंतीन येजो तितलें, आनी तरी आमकां तारकार करूंक जाय. आनी हांव मानता की तारकार करप एक पातक म्हाका दिसना तें अशेंच. म्हाका दिसना ती आमची ल्हान अस्कोताय वो ते भाशेन लोक आसता म्हूण. पूण हांव मानता तें एक पातक, आनी म्हाका दिसता गरज आमी धर्मीक भिरांत धरूंक तारकाराची. कित्याक म्हाका दिसता ते देवाच्या शक्तीत शॉर्ट सर्कीट कोत्ता. आनी उलयता ते कितें सजमतात, देवाच्या शक्तीत शॉर्ट सर्कीट कोत्ता जेन्ना आमकां मेवता एक किंवा दोन ल्हान वस्तू जिवितान ज्यो आमकां आवडनात. वो 3 वो 4 वो 5 वो 10 वो कितल्योय अदीक चिंत, तुका कितल्यो वस्तू आवडना ते कुशीन दवर. आनी जर तुजे आशिर्वाद तुज्यान मेजून जाल्यार तुका थावय जातलें की तूं वायट म्हणटात तांतले ती अदीक वजनाचे आसतात म्हूण. आमेन. लोक असल्या जोमातीक येता आनी आमकां चिंती येतात. लोक बिजलेचे तारकार कोत्तात. तर तुवें हे प्रोग्राम टिवींक पळोवंक जाय, तर आमकां बिजलीची गरज आसा. हांव हांगा वयर कालोखान बसलें तर बरें दिसपाचें न्हय. लोक येता आनी ती तुजा न्हय म्हणजे हें सगळेंच न्हय, पूण कांय लोक आसात आनी खरेंच उपगोवन येता. तुजा न्हय म्हणजे म्हाका सहयोग दितात, म्हाका बरयात आनी सांग म्हाका तुका कितें बरें लागता तें. संगीत चड व्हडलें आसलें वय तरणाट्याक संगीत बरें लागता व्हडल्यान. तुजा न्हय येतें जे लोकांक तें व्हडलें बरें लागना ताची 40 वर्सां आदीं सुगूर जाली आनी तशेंच जाल्यार ती कांयच करिनात देखून आमी थारायल्या तरणाट्याक फाटल्यान वचोंक. हे म्हाका तें व्हडल्यान वाजलेलें संगीत आवडना, अदीक बरें आदींच बरीं गितां गायलेलीं तर वय. तुजो न्हय बाय थंय एक नवी पुनका आसा आनी गरज तांकां इगोर्जेन हाडूंक आनी आमच्यान तांचे भाशेन करीन येजो. आमी वचोन तांकां हाडूंक जाय आनी आमकां आवडना तें तांकां आवडटा. आमेन. हांव तुका सांगता तें स्मोक मशीन म्हाका रागयता. म्हाका आजुनूय त्या स्मोक मशिनाची संवय जावंक ना, पूण ती म्हाका सांगतात आमकां जाय वातावरण करूंक. ते म्हाका म्हणटा वातावरण म्हाका जायना, तें म्हाका कांयच दिसना. पूण पळय थंय आसा तरणाटे, हांव नकलो कित्याक म्हूण, पूण तें ताका बरें लागता. हांवें तें हांकां हाडलां, आमी तांकां हाडलां. आनी तुजा न्हय जर थोड्याशा वेळाक आमचें मन आमी रिकामें दवरलें तर आनी दुसऱ्या लोकांक कितें जाय तें चिंतून सुरू केलें, आमकां कळून येतलें की बेगीनच आमी कांय वस्तू करच्यो पडटल्यो ज्यो आमकां मानवच्यो ना दुसऱ्या लोकां खातीर. हांवें चिंतलें तें भायर मारूंक. पूण तुजो न्हय असलें सगळ्यांकूच जायना. पूण तो लोक जांचो फ्यूज उडला, तांचो खरोच फ्यूज उडला, तारकार मारूंक वचत देवाची कृपा मेळना आनी मागीर तारकार. म्हाका देवाची कृपा मेवल्या मिनिस्ट्रीन रावंक. आतां कितलें पिशापण जातलें जर हांवें तारकार केल्ली. आनी केन्ना हांवें केल्या, देवान म्हाका नीट केलां. हांव तारकार करूंक लागली त्या वेळार थंयसर लोक म्हाका वळखता म्हूण. हांव एका मॉलान गेलीं 25 फावटी म्हाका वळखिलें, हांव थोकली. आनी एक फावट त्या विशीं हांव तारकार करी आनी देवान म्हटलें जर तुका नाका कोणेंच तुका वळखिलें म्हजी ती बंदोबस्त करूं येता. ओ देवा हांव चुकली, हांव चुकली, हांव चुकली, हांव चुकली. चलत म्हाका कृपा मेळ्ळी कितें करूंक आनी मागीर हांव त्या विशीं तारकार कोत्ता. हांव देवाच्या पांयां पडली म्हाका संवसार भोंवतून इवांचेल परगटून दी म्हूण. मागीर हांव तारकार कोत्तलें कित्याक हांव सगळो वेळ हॉटेलान आसा. वय जावते फावटी ज्यो वस्तू आमी देवा लागीं मागतात त्योच वस्तू विशीं आमी शेकी तारकार कोत्तात. लोक सजमता आपूण मरोन सरकार गेली म्हूण, जांकां जॉयस माय मिसीस नोकरी मेळटोच म्हणजे बरें आनी वायट सगळेंच येता. आनी मागीर तांकां कळटा की ती घडयेक म्हाका पळोवंक
पावची ना की ताका सगळो वेग प्रवास कोत्ता आनी मागीर ताका कळतात आनी येरा पोरी काम करूंक जाय म्हूण आनी ताणें जोरा काम करूंक जाय. आमचे हेतू उंच आसात आनी बरे सोदतात आनी मागीर बेगीन तीच नोकरी जी ती आयलींच चिंताली तांकां देवान दिली व्हड अजाप केला म्हूण. सो ताका सजमोना हांव कितें उलोयता तें जाल्यार त्या विशीं तांच्यान तारकार करूंक सुरू करूं येता. तुमचो कांय जाणांचो चाकऱ्यो गेल्यात दुडवांचेर पाटी तुटाव येवन जाची तुवें तारकार केल्ली आनी आतां तुका तीच परत मेलोंक दिसता. जा दादला लागीं तूं काळजां जालें प्रितीचे जाची तूं सगळो वेळ तारकार करता हांगा कोण पूण एकसरी वस्तू ताका तुका काडून घेतली. चल आतां इगोर्जीन चड मजा केल्या जेजू. वाचूया फिलिपकारांक 2:14. खरोच आमकां उपकाराची मनाची अवस्था आसपाक. तुमकां कितल्या जाणांक सोसूंक जायना जेन्ना तूं भुरग्यां पासत सगलें जाता तें कोत्ताय आनी ती फकत तारकार करूंकूच बाद जाल्यान. वोय देवाकूय तशेंच दिसता. म्हाका दिसता व्हड आव्हान एक दीस तारकार नासतना पासार जावंक. पळया फिलिपकारांक 2:14. गुणगुणून आनी विवाद करी नासतना कितें करचें आसा तें तुमी करात. तूं म्हूण वय हांव तारकार करिना देवा आड हांव फकत म्हज्या जिविताची तारकार करता. बरें तूं न्हय तें जें म्हणटालें देवा हांव सोत मानता तूं धोनी म्हूण तुजी खोशी जावं दोनया. म्हजो काल तुज्या हातान आसा हांव तुजेर विस्वास दवरतां पूण जेरूल हें म्हाका मानना. सगल्यो वस्तू कर बोश्यो साप कर गुणगुणा नासतना दुकानार वच गुणगुणू नासतना घर साप कर गुणगुण नासतना मोटराचें तेल बदल बागिंतलें तोंड कातर गुणगुणा नासतना ट्राफिकीन गाडी चलय गुणगुण नासतना तुजी बिलां फारीक कर गुणगुण नासतना. जेजू आयज राती पार्किंग सुवातेन भायर कर गुणगुण नासतना. पळय सर आयज राती तूं हांगा बसोन आनी हांवें तुका शिकयल्यार देवाची शक्ती कशी प्राप्त करची ती सगळीच थकोती येता. देवाकार गादी देवाकार गादी आनी मागीर तूं भायर वचून कोणाक थापटयता तुजें मोतत ताचें कीन पयलें भायर काडूंक सोदतना आनी आतां मोग नासली उर्बा तुका जाली आनी बोगसोन येना. आनी आतां तूं सगळ्याची तारकार कोत्ताय. अदीक बरें तूं परत येवन आनीक पावटी हाजीर जाता तुका पयले पावटी सजमनी मेलोंक ना. हांव हांगा ना तुमकां दिवीत तीर करूंक म्हाका जाय आमचें जिवीत बदलूंक. आमेन. पावलूस सदांच दिनवासतालो देवाची कृपा ताच्या जिवितान आसली म्हूण. कृपा एक व्हड वस्त. फिलिपकारांक 4:6 म्हणटा कसलेच हुस्के काडूं नाकात सगल्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें देवाक कोलीत करात पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. दिनवासनी शिंपता तें बीज जें तुवें जमनीन रोयलां फुडाराच्या पिकेक. सो तूं आतां आसा ताका दिनवासी ना तर देव आमकां आनी कितें दितलो. जाणो जावंक जाय तुजी शक्ती कशी वाडोवंक उपकार आठवय. डॅनियल 6 म्हणटा डॅनियल दिसाक 3 पावटी दिमेर सोरपोटून देवाक आर्गां दितालो. दिसाक 3 पावटी सकाळीं दनपार आनी रातचो तो मान बागोय तो काम करता तें बंद करी तो मान बागोयन देवाक आर्गां दितालो. कोडीक तुवें घोड्यालाक सेट करूंक जाय तुज्या फोनार अलार्म आनी ती वाजतोच तूं कितें कोत्ताय तें बंद कर आनी मान बागोय देवाक आर्गां दी. घोडयेक तें जायत एक फारीकपण तारकार केला ताचो आमकां उगडास कोत्तलो देव आमचे ताय कितलो बरो आसा. ताच्या धर्मांतल्या भितर सर आर्गां दिवन ताच्या राजवटकेन य वाकाणी दिवन आर्गां दी. दुसरी वस्त भावार्थाचो फ्यूज उडोवपी आसा स्वताचे चुचुरे. कांय लोकांक देवाची कृपा मेवता शक्ती तांकां आदार दिवंक
पूण ते आपणाचे चुचुरे करीत आसात. बाबडी हांव, बाबडी हांव, बाबडी हांव. हांव इतलीं वर्सां म्हज्या जिविताची पिडार केली. म्हजे चुचुरे करून शेकी देवान म्हटलें तुजो अभ्यास चुचुऱ्यांचो वा शक्तीचो जावं येता, दोनूय जावं येवनायचो. देखून आयज राती तुमकां इतलें सांगता, जर तुमकां जाय देवाची शक्ती तुज्या जिवितान आयली जाल्यार ह्या जागाच्या वेच्या आदी तुवें देवा बरोबर कबलात करूंक जाय की स्वताचे चुचुरे सोडटलें म्हूण. वय जॉयस तुका खबर ना म्हज्या जिवितान कितें जाता तें. तुवें नकलो म्हज्या जिवितान कितें जाता. तुका दिसता दर पावटी हांगा वयर येवन तुमचे मुखार आसता जाल्यार म्हज्या जिवितान सगळें बरें आसा म्हूण. तुका दिसता देंवचार आमकां सोतोयना, आमकां रागार करिना म्हूण चेरूल तो कोत्ता. हांवें तेच म्हज्या जिविताक लागू करूंक जाय जें हांव तुमकां सांगतां. तुज्या जिवितान लागू करूंक हांवें आर्गां दिवंक जाय. म्हाका देवाची कृपेचेर विस्वास आसा आनी म्हाका गमला म्हजें बाबडें आनी शक्तीवन एकाच बरोबर जायनाचो. तुजे कडेन ना, तुका ना, हेरा परस तुका कांय व्हड ना. ह्या रुमान कोण पूण आसा जाचो प्रश्न तुजे कीन व्हड आसा, कोण पूण तुजे कीन व्हड दुखवला, कोण पूण तुजे कीन व्हड अपमान भोगलोलो. वय सगल्यांक तांच्या मार्गार कांटे आसात. पूण देवाची शक्ती तुज्या थंय आसूं येता परिस्थितीचेर जोर व्हरोंक, पूण तेवूय जावन तुज्यान बाबडें जायनाचो. स्वताक चुचुरप कुड्ड्या देवाक बांदजप. तूं म्हणटाय वय हांव कुड्ड्या देवाक बोजिना. तूं तुकाच लुआन दिताय स्वताचे चुचुरे कोत्ताना आनी सगळे स्वताचेर आतापता म्हजें कितें म्हजें कितें. तुका देवाचो एकूय आशिर्वाद दिसती पडना तुज्या जिवितान. तें चड चड चतूर रावंक जाय असल्या वस्तू विशीं. कित्याक सैतान आमकां सगळ्यांक तांतून ओडूंक तोचवीत कोत्ता. खुबशीं वर्सां म्हजे चुचुरे केले कित्याक अपमान जालो म्हज्या बापायन. तुमी आयज एक उस्तरेक पळयतात तिचे भुरगेपणान 13 आनी 18 वर्सां मदें सुमार 200 फावटी बलात्कार केली तिच्या खूद बापायन. तुजें पातलें जिवीत विसरोन येचो म्हूण म्हाका सांगो नाका. जर खंयचोय मनीस क्रिस्तान आसा तो एक नवो मनीस. पोन्न्यो वस्तू सोंपतात आनी सगल्यो वस्तू आसोल नव्यो जातात. हांवें म्हजे चुचुरे दिवचे पडलें. देवान म्हटलें हांव तुका शक्ती दितलो. तुका शक्ती जाय वा चुचुरे जाय. तुजें मन बदल, तुजी चिंतना घोटाऱ्यांतली भायर काड. सुरू कर चिंतूंक तुज्या जिवितान कितें जाता तें, न्हय कितें जालां तें. जर तूं पाटी वळून पळयताय तर तुका तकले फाटल्यान दोळे आसूंक जाय आसली. तुका ना तर हाची म्हणणी कितें. थीर फुडें. आमेन. आमकां आसा 2 कान आनी 1 तोंड म्हणजे आमी ल्हवचें वन ओदीक आयकोंक जाय. कितली मजा आमकां मेवता. कितलीं जाणां म्हज्या सांगाता कबूल जाता की देवाची शक्ती आमच्यान चड शकेट करूं येता म्हूण. आमच्यान भितर रावन स्वताचे चुचुरे करून. आनी मागीर निमाणी वस्त म्हाका सांगूंक जाय ती एक वाट आमच्यान देवाची शक्ती चड शकेट करूं येता ती तोच बीट करूंक देवाची मोहिमा चोरूंक देव कोत्ता ताचें नांव आमी जोडूंक. तूं शिकताय करपाचें कुरपेचें, तूं शिकताय देवाची शक्ती थीर रावपाचें, सगळें उजवाडान पोरजोलता. कितें सुंदर तुज्या जिवितान जाता. देव तुका उजार कोत्ता, तुका आशिर्वाद दिता, डिडवांचेर आशिर्वाद दिता, वाड मेवता आनी अकस्मात तूं हाका नांव जोडूंक सोदताय. तशें तुवें केल्यार तुजो एक फ्यूज उरतलो. वचुया डॅनियल 4. तुवें खात्री करूंक जाय देवाक सगळीं वाकाणी दिवंक. आजुनूय पळोवंक ना देवाच्यान खंयच्या दादलो वस्ते वरवीं आपल्या वाकाण मेलोंक जाता तो. आनी तो आजुनूय पळोवंक ना. तूक भोगता जायतोच लोक देव तांकां बऱ्याक उजार करता आनी तांकां मागीर कितें जाता तें तांकां दिसता आपल्या वरवीं म्हूण. ते सुरू करतात लोकांक त्रातार करूंक तांकां जाय पळय ते परी. ते सुरू करतात चिंतूंक तांच्यान जाय तें करूं येता म्हूण आनी तांचो फ्यूज उडटा. डॅनियल चॅप्टर 4 वर्स 1. आख्या संवसारांत जियेतल्या समस्त पळसांक सगळ्या राष्ट्रांक आनी संवसाराच्या लोकांक नेबुझाडनेझर राजा नोमान कोत्ता. जी ओचोऱ्या आनी विजमिता भोव श्रेश्ठ देवान म्हजे सवे केल्यांत ती तुमकां परगटूंक म्हाका खुशाल भोगता. पयला तुमी देवाक वाकाण दिलो. कितली वर्ती ताची विजमिता, कितली बोलीश ताची ओचोऱ्या. ताचें राज सासनाचें राज. ताची राजवटकी सासनाची सासनाक तोखता. हांव नेबुझाडनेझर राजा म्हज्या निवासान चूस जियेतालो. म्हज्या राजवटकेन खुशाल आसलो. हें म्हाका आवडटा. तो म्हणो परत देवाक पळय ते कोत्ता.
बऱ्यो वस्तू ज्यो तूं पळयताय म्हज्या जिवितान घडल्यो तो देव, तो ताची वचोवपां, ताचे निशाणी, ताची ओचोऱ्यां तुजे देवाचेर दवर. आनी जेन्ना तूं पर्यान तो तसो आसता, तो सुस्त आसलो आनी ताका उदरगत जायत गेली. हांव नकलो कितें जालें, पूण 30 वर्स उपरांत तोच वेसोड ताच्या जिवितान, पूण 30 वर्स हांव नकलो ते वर्स कितें पळयते, पूण घडये कितले लांब न्हय. आनी वर्स 29 म्हणटा, 12 म्हयन्या उपरांत बॅबिलोनांतल्या राजवाड्याच्या पाठसार फिरताना राजान म्हटलें, वरिश्ट बाबोलिन्या हांवें ती बांदून हाडल्या. पिसाय पिसाय वोट पिसाय, रायाल निवास जावंक म्हजे व्हडले शक्तीन आनी म्हजे मोहिमेचो दोबाजो वाडूंक. ही उतरां जार्जाची तोंडांतली भायर सोदतानाच अंतरालो थान एक तालो असो आयकोंक आयलो, नाबुझारदान राजा तुजे वरवीं अशें फर्मान आसा, तुजें राज तुज्या हातांतले काडून घेतलां. ताचो फूज उरलो, सगलें सांडलें. इतिहास 3 पयले 3 वर्स आमी पळयतात की पेद्रू आनी जुवां एका दारवंट्या भायर बसलेले. एक पांगलो मनीस थंय आयलो दुडू मागीत. ताणें म्हटलें, रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण नॅझरेथच्या जेजूच्या नांवांत हांव तुका म्हणटा, उठ आनी चलोंक लाग. आनी त्याच वेळार तो मनीस बरो जालो आनी लोक ताची वाखाणी करूंक लागलो. ती ताका वटपण दिवंक लागली. आनी म्हाका जाय तुमकां वाचूंक ताचो पोर्तिपोल कितें तो. इतिहास 3:12. लोकांक पळोवन पेद्रू असो उलयलो, इस्रायल पोरजेच्या भावा भयणीनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक इतली अजापल्यान वा कित्याक म्हूण आमचेर दोळे लावनूच आसात. आमी आमचे खाशा पदवेन व भक्तीपणान ह्या मनशाक चलोवंक शक्ती दिल्या कितें? आब्रामाच्या, इजायकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान आपल्या सेवकाक जेजूक मोहिमेंतलो केलो. तुका तूं मनसोबीदाराच्या आदीन केलो, नाकारलो, आपलो न्हय म्हटलो. हें केलां तें ताणें, हांव न्हय. आमी मनान दवरूंक जाय की आमच्यान देवाची मोहिमा चोरून येजो. आतां बायबल म्हणटा 1 कोरिंथकारांक की देव मुद्दम करूंक विंचता ओस्कोत आनी मूर्ख वस्तू संवसारांच्यो वस्तू ज्यो संवसार भायर मारपाचो तांकां किंमत आनी मोल ना, आनी तो तांकां आपल्या सामाना भितर उजार करता वावरूंक ह्या संवसारांत. तो म्हजे आनी तुजे असले मनीस विचून काडटा. त्यो जायत्याच मनशांक विचता जांकां खबर आसना कितें कोत्तात तें. तो विचता लोकांक जांकां फावो तें शिकप ना, फावो तितले दुडू ना, कोणूच ना तांकां आदार दितलो. आनी तो म्हणटा, वच आनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो. पयलें तुवें वच हो भाग पयलो आयसा. वच आनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो. ताणें एब्रामाक सांगलें, तुका सोंस्योग दिता तें सगळें सोडून दी आनी वच जाग्यार जें हांव तुका दाखयतलो. जेरुल एब्रामान म्हटलें, असं दाखय हांव वेता. देवान म्हटलें, वच आनी हांव दाखयतलो. पूण म्हाका आवडटा जे बायबल म्हणटा हेब्रामांक 11 एब्रामा विशीं, तो गेलो जोरी ताणें चिंतूंक ना ताका खंय वचोंक जाय आसलो. तो ताणें भावार्थाचें पावल मारलें आनी म्हटलें, हांव सत मानता, म्हजो देवाचेर विस्वास आसा. तो ओस्कोत आनी मूर संवसारांतले विचून काडटा शाण्या फुडें करूंक. आनी कारण ताणें तें करूंक खंयच्याय मनशाक चिंतूंक पासून नाका, देवाची वाखाणी आपूण घेवंक. आनी तोरूय आमी विसरता आमी खंय थान आयले पळय तें. आनी आमी विसरता व्हड आनी महान वस्तू ज्यो देवान आमच्या जिवितान केल्यात. जसो देव आनी अमेरिकेक वावर उलयतालो, अमेरिका विसरला आपूण खंय थान आयला तें. व्हड आनी महान वस्तू ज्यो देवान केल्यो, मिलाग्री ज्यो देवान केल्यो, इतले वेगीं थोड्याच काला भितर करूंक हें राष्ट्र संवसारांत सगल्या परस महान. कित्याक कठीण लागता लोकांक पळोवंक की वस्तू बेगीनच देंवन वेता त्या राष्ट्रान एकाच कारणाक. आमी एकाच कारणाक लागून कित्याक लोक देवाक कोडसो पयस वेतात. ते देवाक नास करूंक कोत्तात, देवाक सगल्यांतलो भायर करूंक, देवाक इस्कॉलांतलो भायर काडूंक, ग्रांड शेरकारी बिल्डिंगांच्या वण्टीच्यार आसलेले काडूंक. कांयच घाली नाका, कितेंच
जे नातालांक कशी दिसतात, तूं जाणा हें करी नाका तें करी नाका, कितेंय जें देवाचें आसा तें म्हणटात तें आतां तुज्यान करी नजो म्हणटात. आमी तसलें भिशापण मानून घेवंक फावना, कित्याक आमी थीर रावत तर देव आमचो सांबाळ करतलो. आमेन. कित्याक आगोड लागता सजमोंक की जेन्ना तांणी मागणे इस्कॉलांतले भायर काडले आनी 10 मानामेन इस्कॉलाचे वण्टींतले काडले, सगळे इस्कॉलांतले तेन्ना तान सकल वचत आसा, कित्याक कमिटी जाणारांच्यो हे चिंतूंक पावना काय. वय ते म्हणटा तुजो न्हय, आमी फकत तसल्यो वस्तू आनी धरोम कुशीन दवरूंक जाय. देवाक तांतलो कुशीन काडूंक कांयच एक चलना. देवाक तांतलो कुशीन काडटोच कांयच एक चलना. कांयच एक चलना देवाक तांतलो कुशीन काडटोच. आमकां जेरूल शिकोंक जाय आमच्या भावनाचेर ताबो दवरूंक आनी न्हय भावनांनी आमचेर. आनी आमी शिकोंक जाय आमच्यान भावनाचेर जोईत बरो येता म्हूण. तुज्या भावनाक तुजे ताबो दवरूंक दिनाका, शीक तांचेर ताबो दवरूंक. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक.